शेरवानी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब आणि हो अंडर 14 टुर्नामेंट ऑर्गनायज केलो सीझन बॉल आणि एक बरो टुर्नामेंट जालो. आता प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालें आणि आमी पळयलें की वास्कोतले यंग भुरगे तांकां इतली टॅलंट आसा. म्हाका दिसता आज आमकां ती पळोवपाक मेळ्ळी आणि अंडर 14 असले टुर्नामेंट जावप गरजेचें इतल्याच खातीर आसा की अंडर 14 आतां भुरगे ग्रूम करपाक बरें मेळटा. सपोज ते हाय लेवलाचेर वतले म्हणजे 20 वर्सांचेर नाजाल्यार 17-18 वर्सांचेर कोण कांय फायदो ना. सो 14 वर्सां म्हाका दिसता इज द रायट एज वेर यू कॅन ग्रूम दॅम आनी असले टुर्नामेंटान जून तांकां एक्सपोजर मेळटा. नेट्सान प्रॅक्टीस करप हो एक भाग जाता आनी असले टुर्नामेंट करप म्हणजे तांकां ऑन हँड एक्सपिरियन्स प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स मेळटा. तो आज तांकां सगळ्यांक मेळिल्लो आसा आनी पळोवपाक खूब बरें दिसता. हो ग्रावंड एका टायमार म्हणजे हांगच्यान खरें गोंयांत क्रिकेट सुरू जावपी हो एमपीटी ग्रावंड आनी हांगा हो ग्रावंडाचेर आमी तांकां खेळटा आसतना पळयलें जाल्यार खूब मनाक बरें दिसलें. आमी एमपीटी कडेन दोनदां सांगिल्लें आसा. आमी ऑनरेबल सीएमाकूय रिक्वेस्ट केलो आसा की हो ग्रावंड आमकां दिवचो म्हणून. आनी तशे खुबशे पेरंट्स आसा म्हणजे कांय ना म्हणल्यार 200-300 पेरंट्स आमचे कडेन येवन आमचे कडेन मेळटात आमकां डिस्कस करता हें करचें म्हणून. सो आमीय ठरयलां की फुडल्या ह्या 2-3 म्हयन्या भितर ह्या सगळ्या पेरंट्सांक एकठांय करपाचें जे म्हजे कडेन आयला तितले आनी तांचो एक मुवमेंट स्टार्ट करपाचो. हांव सगळ्या पेरंट्सांक कडेन रिक्वेस्ट करता, भुरग्यां कडेन रिक्वेस्ट करता. आमचें लायफ आज म्हणजे काबार जावपा आयलें पूण फुडलें आमचें जें फ्युचर आसा आज आमी पयलें धाकटे माणकुली भुरगीं सुंदर क्रिकेट खेळटालीं. सो तांचे फ्युचरा खातीर आमकां कोण तरी गोंयसान नाल्यार वास्कोसून विराट कोहली जाय जाल्यार म्हाका दिसता ह्या ग्रावंडा खातीर आमी सगळ्यांनी येवन फायट करचें पडटलें. ह्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता हातूंत भितर ऑपोजिशन रुलींग कोण पॉलिटिक्स करपाची कांय गरज ना. ग्रावंड आमच्या भुरग्यां खातीर जाय आनी त्या भुरग्यांचो ग्रावंड जाय जाल्यार आमी सगळे एकठांय येवपा जाय आनी त्या खातीर हांवें जें एक मुवमेंट स्टार्ट केला त्या मुवमेंटाक सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी फुडल्या काळांत आमी तुमकां आमचो कितें प्लॅन ऑफ एक्शन आसा तें सांगतले. आमी पयलीं सगळेच वचून रिक्वेस्ट करतले ऑनरेबल सीएमाक मेळटले, जीसीएक मेळटले कित्याक जीसीएन लास्ट टायम आमकां उतर दिल्लें की तुमी आमकां एनओसी दिया आमी हो फूल ग्रावंड नीव करता. सो एमपीटीकूय इन्वेस्ट करपाची कांय गरज ना. हो ग्रावंड असोच पडला इतली वर्सां पळयता आमी हो आतां ग्रावंड असोच आसा. तो सपोज बरो जालो आनी इफ वी कॅन यूज इट म्हाका दिसता दॅर इज ताज्या सारक्यान दुसरी बरी गजाल आसपाना. आनी त्या खातीर हो जो आमी एक मोहीम स्टार्ट केल्या ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी फुडल्या काळांत आमचे कितें प्लॅन ऑफ एक्शन आसा तो आमी सगळ्यांक सांगतले. आमी पयले बरे भशेन सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करतले की आमच्या भुरग्यां खातीर तुमी हो दिवचो ना जाल्यार मागीर आमी सगळे मेळून कितें तरी एक प्लॅन ऑफ एक्शन करतले आनी फुडें सरतले. पयले सुवातेर हांव शेरवानी स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लबाचें अभिनंदन करता की तेंच्यांनी हो माणकुल्या भुरग्यांक अंडर 14 एक लेदर बॉल टुर्नामेंट ऑर्गनायज केलो. आयज तुमी हांगा पयलें आसतलें 4 टिमी 4 एकाडेमीज हांगा येयल्लेले आसा. 2 दिसाचो टुर्नामेंट जाला आनी आयज 3ऱ्या दिसाचो टुर्नामेंट. खरोखरच आयज जी स्टुडंट स्पोर्ट्स टिमीचे पेरंट्स सुद्दां हांगा ह्या ग्रावंडाचेर हांवें जमलेले आसलेले आनी खरोखरच ह्या शेरवानी जे ऑर्गनायज केला ताका सपोर्ट आमच्या दाजी बाबान दिलेलो आहा. असो ह्या टुर्नामेंटाक आसतना लेदर बॉल टुर्नामेंटाक कोण तरी सपोर्ट दिवपाक जाय. त्या कारणान एक प्लॅटफॉर्म गावता जे माणकुल्या भुरग्यांक सीझन खेळपाक. आमी टेनीस बॉल रबर बॉल सगळें करता म्हणून तांकां फ्युचर ना. फ्युचर म्हणटा ते असले हाका सपोर्ट करपाक जाय. हांव परत आनी एकदां म्हणटा स्पोर्ट्स क्लबाचें अभिनंदन करता. टुर्नामेंट आमी अंडर 14 भुरग्यांक लागून ऑर्गनायज केलो. एक्चुअली हो टुर्नामेंट आमी एक स्टेज आमी भुरग्यांक प्रोवायड केली आनी हेच्या फाटल्यान मेन म्हणटा ते दाजी सर हेंच्यांनी आमकां मोटिवेट केलो. कितें तरी ल्हान भुरग्यांक लागून तुमी कराल. तुमी रबर बॉल टुर्नामेंट करता, टेनीस बॉल करता, वेटरन्स टुर्नामेंट करता. सो भुरग्यांक लागून कितें तरी करा म्हणून तेंच्यांनी आमकां एनकरेज केलो आनी कितें लागता तेजी हेल्प आपूण दिता म्हणून सांगली आनी तेंच्या उतराचेर आमी फुडें सरले आनी आमी हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज केलो आनी सगळ्या पेरंट्सांनी एप्रिशिएट केला. आमकांय केला, दाजी सराकूय केला की तेंच्यांनी खरेंच बरें कितें आमकां लागून केलां म्हणून. आनी हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करतना एकूच वायट गोश्ट दिसली की पेरंट्स येताले भुरग्यांचे गेम पळोवपाक जाल्यार तांकां बसपाक सारको जागो ना. सो पयल्या दिसा बेश्टेच येयले ते. सेकंड डे ते न्यूजपेपर घेवन येताले, न्यूजपेपर घालून सकयल बसताले. सो एकूय स्टँड हांगा सारको ना. सो आमी दाजी सराक सांगला हेच्या बद्दल. तो तेंच्यांनी फुडें कितें आमी एक्शन घेवया म्हणून सांगलां आनी तेंचे एक्शनीचेर आमी कितें ऑलवेज आसा तेंच्या फाटल्यान. शेरवानी स्पोर्ट्स क्लब दाजी सर, दीपक सरा वांगडा ऑलवेज आसा. तेंच्यांनी फक्त आमकां आदेश करपाचो. आमी तेंच्या वांगडा ऑलवेज आसा. हो ग्रावंड लोकांक लागून ओपन जावपाचो आनी हांगा फॅसिलिटी सगळे हांगा जे लोकल आसा तांकां बरी फॅसिलिटी मेळपाची जेणे करून हांगाच्यान एक सुपरस्टार क्रिएट जावपा जाय. क्रिकेटान जावं, फुटबॉलान जावं, खंयच्याय स्पोर्ट्सान जावं. सो तेंचें मार्गदर्शन आसाच आनी तेंच्या फाटल्यान आमी सदांच आसा.